देवाचे उतर ह्या नियालान सगळ्यांक तुमका माये मोगाचो लोक भिरांत फियर एन्झायटी जावन आसा मनशाच्या काळजाची वस्तुताय भिरांत एक मानसीक पिडा आनी भिरांतीक लागून साबार जाणांची जिवीत ओरकोट उरता भिरांतीक लागून मनीस बरे करून पासून आंग काडटा आनी फाटी फुडें पळयता सगळे जपून तपासून पळयता चतूर रावन आमी जिवितांत पावल मारूंक फावो ते सारके पूण जेन्ना भिरांत आमच्या जिवितांत हर एक घोडेक राज चलयता तेन्ना जिवीत जियोप जोड करून उडयता देवाचे उतर परगट करीत पावलू पोवीत सभेच्यो कोडेगांत आनी उर्बेवंत मिशनार कोरिंथाक पावलो कोरिंथ शार नव्यान बांदलोले शार आसले रोमाच्या एका प्रांतीचे राजधानी कोरिंथ शार ह्या शारांत दोन बंदरां आसली वेपार धंदो खूब बरो चलतालो आनी शार एकदम ग्रेस जावंक पावलोले पूण हे शार गिरेस्तकायेन भरलोले तितलेच ओसरपणाच्या पातकान बुडलोले बरी देख आनी मर्याद दितात असली शिकवण लोक सोंपेपणी मानून घेनासलो देव भिरांतीचे मनीस भोव थोडे आसलोले पावलू जेन्ना देवाचे उतर परगटूंक लागलो तेन्ना जायते जाण ताचेर कळपले आनी ताका वायट उतरां उलोवंक लागले पावलू निराशी जालो आनी ताका घडये कोरिंथ शार सोडून वेचें दिसलें एके राती सोमी जेजू पावलूक दर्शनान दिश्टी पडलो आनी भियो नाका कित्याक हांव तुजे सांगाता आसा अशें उलोवन ताका धीर दिलो कोवीत पुस्तकाचे जाणार आमकां सांगता की भियो नाका ही उतरां कोवीत पुस्तकान 365 पावटी मेळटा म्हणटोच देव दर दिसा दीस दिसपटी आमकां भियो नाका अशें सांगता आनी दर एके घडयेन देव आमचे सांगता आसा म्हूण आश्वासन दिता आयज आमी पोवीत रोत्म्याचे येण्याचे परबेक तयार जावन नव्यान सुरू करता बोळाचो धीर गोठायचो आत्मो आमकां दी म्हूण मागुया मागुया मोगाळ बापा तुजे उतर मानून घेवंक आमकां तूं कृपा दी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी कोवीत रोत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट आमेन म्हजे बाराबोर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळे देखून देव बरें करूं आमी परतून मेळसोर पवित्र राव खुशाल राव